त्यामुळे पैशा खातीर वोटींग करपाक जाय. पळय लोकांचे आतां कितें लोकांक न्हू फटोवपाचें एकदां फटोवप आसता. इलेक्शन म्हणल्यार एकदां फटयतात ते. सो तेका लागून ते एकदां फटोवलो काय ना ते 5 वर्सां तांकां कांयच करपाक गरज ना. मर्डर केल्ले आसात, रेप केल्ले आसात, नाजाल्यार तांकां कितें तडीपार तें सगळें जाल्लें आसा. तुमी वोट म्हणजे स्प्लिट करपा खातीर रावला काय कितें हय अशें आहा एक्चुअली काय खरेंच तुमकां दिसता की तें चेंज जावपाक जाय म्हणून? नमस्कार. नमस्कार. तुमचे युनिक अचिव्हमेंट्स शोन खूप खूप स्वागत आसा. आनी एक आमकां खूब पळोवपाक बरें दिसता की आतां आमचे कडेन ऑप्शन्स रेडी जातात. पयलीं तरी आमकां एक दोनच लोक दिसताले इलेक्शनाक, आतां ऑप्शन्स रेडी येता. जिखून येतले हारतले हे फुडली गजाल, पण ऑप्शन रेडी येता. तुमी ते ऑप्शन चूज कित्याक केले? तुमी इलेक्शनाक रावतात कित्याक खातीर? हो म्हाजो पयलोच प्रश्न आसा तुमकां. पयलीं म्हणल्यार जे आमी हें इलेक्शन आसा आमचें लोकसभा इलेक्शनां हें बारीक इलेक्शन न्हू. आनी एक इंडिपेंडंट किंवा एक बारीक पार्टीक इलेक्शनाक हे कॉन्टेस्ट करप म्हणल्यार तितले लोकां कडेन पावपाक एक व्हेरी डिफिकल्ट. कित्याक एक जर नॉर्थ गोवाज कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी धरीत तिका एक 20 कॉन्स्टिट्युएन्सी असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा. सो टोटल वोटर्स धरीत जाल्यार एक 4-5 लाख वोटर्स आसा. आनी जसो इलेक्शन कॅम्पेनिंगाक टायम मेळटा, एक 15 दिसांचो टायम मेळटा, तितलो टायमा बसून एक इंडिपेंडंट किंवा एक बारीक पॉलिटिकल पार्टीक ते 5 लाख वोटर्स कवर करपाक तेंचे कडेन पावपाक ते वोट मारूं ना मारूं ते मागीर पयलीं पावपाक एक व्हेरी डिफिकल्ट टास्क. पूण हांव हें इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक कारण म्हणल्यार म्हाका एक जशें तुवें म्हणलें एक ऑप्शन दिवपा जाय लोकांक. कित्याक आमकांच जेन्ना आमी म्हणटात एवरी टायम आमी इलेक्शन येता तेन्ना म्हणटा की बाबा कोण आसा कॅन्डिडेट, हो काम करतलो, हो काम करची ना, आमी तेंच पळयतात. आनी आमी म्हणटात हो काम करची ना दुसऱ्याक, पूण आमचे कडेन बरो एक ऑप्शन आसकूच ना. कित्याक ह्यो पॉलिटिकल पार्टी जो क्वॉलिफायड आसा किंवा कॅपेबल आहा तो ऑप्शन आमकां ते दिवंकूच ना. ते कितें दिता जो एक फेमस आसा, तेजें बरें नांव आसा आनी तो एक लोकांक बरें फटयता. म्हणल्यार आमी पयलीं एक टायम असो आशिल्लो आमी जेका आमी सद्या आतां प्रायम मिनिस्टर केला तेणें आमकां 15 लाख प्रॉमीस केल्ले. आमी खूश आशिल्ले कितें 15 लाख मेळटले. सो तशें कोण आमकां प्रॉमीस करता तेका आमी जिखोवन हाडटात, पूण लास्ट आमचीं कामां कांय जायना. मागीर आमी म्हणटा की दुसरें हाडपा जाय. पूण तरी पूण आमकां एक कॅपेबल कॅन्डिडेट मेळना. तेका लागून म्हाजें रिजन फुडें सरपाक की एक कॅपेबल कॅन्डिडेटाचें ऑप्शन लोकांक आसपाक जाय. सर आनी एक म्हजो असो प्रश्न तुमच्या मुखार की अशें खुबशे जाणां म्हणटात इवन कॉमेंट्स अशें की तुमी वोट म्हणजे स्प्लिट करपा खातीर रावला काय कितें अशें आहा एक्चुअली काय खरेंच तुमकां दिसता की तें चेंज जावपाक जाय म्हणून? पळय वोट स्प्लिट करपाचो म्हणल्यार कितें आसा, कोणीय रावं वोट स्प्लिट म्हणल्यार सिंपल मिनींग म्हणल्यार कितें स्प्लिट जावपाचें. ते कोणीय रावल्यार स्प्लिट जातात. आतां कितें आसा मेन आमकां कोण जिखोन येवपा जाय तें पळोवपा जाय. जर एक बरो कोण आसा आनी बाकीचे रावतात जाल्यार तेका म्हणूंक शकता तूं ते वोट स्प्लिट करपा रावला. आतां जर आमी पॉलिटिकल पार्टी मेन आसा त्यो पळोवपाक गेल्यार BJP आनी काँग्रेस. इतली वर्सां आमी लोक BJPक बेजारल्या ते कांय हें करपाचें ना म्हणून. आनी आतां अशें म्हणटा की काँग्रेस इज द ओन्ली ऑप्शन. पूण जर आमी जर सारकी पळोवपा वचत न्हू BJP आनी काँग्रेस तुका जर एकटो मनीस हाडला हें कॅन्डिडेट आसूं ना खंयचो तरी एकटो पॉलिटिकल पार्टीचो, तूं तो सांगूंक शकना की हो BJP काय काँग्रेस म्हणून. कित्याक तो फाटीं काँग्रेसूय आशिल्लो आसा आनी मागीर तो BJPय जाल्लो आसा. आनी आमी लास्ट असेंब्लीचें पळयलां 10 जाण 11 जाण काँग्रेसाचे BJP वयता. सो BJP कोण आनी काँग्रेस कोण म्हणल्यार आमकां पॉलिटिकल पार्टी आसा पळय त्यो आमकां न्हू कश्योच आमकां गोंयचे बेनिफीट नाल्यार लोकांक बेनिफीट दिवपाक पॉसिबल ना. सो आतां जर हांव इंडिपेंडंट रावला आनी लोक म्हणटा की हांव स्प्लिट करपाक रावला, पूण स्प्लिट करून हांव कोणाक हारयतलो? कित्याक लास्टाक येवपाचो तो BJPकूय आसतलो काँग्रेसाकूय आसतलो. सो स्प्लिट करप हें पळय टॅक्निकली तुमी म्हणूंक शकता की स्प्लिट जाता वोट्स, पूण इन रियलिटी ते कांय फरक पडना. पण एकदां अशें ऑप्शन आसता न्ही सर की एक आमी पळयले जाल्यार एकटे जर आमकां हारोवपाक जाय जर तो व्हडलो मनीस आसा जाल्यार तो ऑपोजिशन कितें करता आपल्या तेका खबर आसता की आपण हारतलो म्हणून कित्याक वांगडा आनी 4 कॅन्डिडेट उबे करतलो. तेका लागून वोट स्प्लिट जातल्यान तेका वोटींग कमी पडटा. चान्स आसतले हारपाचे अशें कितें एकदां आसता म्हणून तुमकां तो प्रश्न विचारला लोकांना. ना ते सारकें तुमचें. आतां कितें आतां इंडियेक जे बाकीचे स्टेट आहा थंय पॉप्युलेशनूच आमचें पळय गोंयची पॉप्युलेशन एक 15-20 लाख आसा.
पॉप्युलेशन टोटल वोटर 5-5 दर 10 लाख पूण बाकीच्या स्टेटींनी ते 30 लाख 40 लाख करोडांचेर पावता आनी थंयचे लोक कितें जाता पळय गोंयकार आनी न्हू भायल्या लोकां मदीं खूब डिफरन्स आसा. भायले लोक आहा ते पॉलिटिकल पार्टीक जे तेंची आयडियोलॉजी आसा पळय ते न्हू घेवन रावतात, आयडियोलॉजी चेंज करिना. गोंय गोंय कितें गोंय आमचें धाकटें. आतां हांव आनी तूं आमकां खबर आसा रिलेटेड न्हू पूण खंय तरी रिलेटेड आसतलेच आमी. एवरी गोंयकार आमी रिलेटेड आसा. सो हांव जेन्ना BJP जर आसा आनी तूं जर काँग्रेसांक आसा पूण आमी रिलेटेडूच. आमी ते बेश्टे एक पार्टी आमकां ती भायल्यान कोणी दवर BJP आनी काँग्रेस गोवन पार्टीज न्हू त्यो भायल्यान हाडून आमकां एक दिले आनी आमी एकटो BJP गेला एकटो काँग्रेसांक गेला. पूण फाल्यां जर गरज पडल्यार तो BJPचो काँग्रेसांक वयता, काँग्रेसाचो BJP वयता. सो हांगा पॉलिटिकल पार्टीचे आयडियोलॉजीक कांय डिफरन्स ना. सगळे पॉलिटिकल पार्टी एक, सगळ्यांचे विचार एक आसा. तें सांगलें न्हू हांवें एक काँग्रेसीक आहा तो BJP वयता, BJP आहा तो काँग्रेसांक वयता. सो BJPक हारोवन काँग्रेसाक जिखोवप म्हणल्यार डिफरन्स ना आनी काँग्रेसाक जिखोवन BJP हारोवप हितूंकय डिफरन्स ना. सो कांय डिफरन्सूच ना. आनी एक प्रश्न तयार जाता की तो म्हणजे तुमी एडवोकेट आहा म्हणून एक्चुअली पॉलिटिक्सान घुसला, तुमकां रुल्स रेग्युलेशन चड खबर आसा, लॉ चड खबर आसा म्हणून तुमी पॉलिटिक्सान येता काय कितें? एक्चुअली तेजो आन्सर जातलो येस. कित्याक हांव लिगल फिल्डाक आसोन न्हू म्हाका जे हांगा सद्या जे सिस्टमान कितें रॉंग जाता पळय तें म्हाका नोटीस जाता. आतां नोटीस जाली म्हणटकीर म्हाजे एज अ एडवोकेट जावन म्हाका तें मातशें चेंज करचें करून कित्याक म्हाका तें एक्सेप्ट जायना. आतां सद्या जे आतां पॉलिटिकल पार्टी आसा पळय खंयची आसूं, काँग्रेस आसूं, BJP आसूं, RG आसूं, रिव्होल्युशनरी गोवन, ते सगळे जे प्रॉमीस करतात सद्या ड्युअल सिटीजनशीप प्रॉमीस करता. कालूच काँग्रेसान सांगलां की गोंयकारांक ड्युअल सिटीजनशीप दितले म्हणून. आतां चडशे जे सामान्य मनीस आसा पळय आमचे गोंयकार तांकां न्हू तें कळना. ते खूश जाले की काँग्रेस आमकां ड्युअल सिटीजनशीप दितलो. पूण कायद्यान ड्युअल सिटीजनशीप पळय कायद्यान पॉसिबल आसा पूण प्रॅक्टिकली इंडियेक ड्युअल सिटीजनशीप पॉसिबल ना, इम्पॉसिबल. कित्याक जे आमचे जे लिबरेशन इंडिया इंडिपेंडंट जाल्या पळय तितूंत काँग्रेसाचो खूब वांटो आसा. हें सगळे एक्सेप्ट करतले कित्याक काँग्रेस पार्टी जे स्टार्टींग साकून फायट केला ताका आमकां इंडिपेंडन्स मेळ्ळा. आनी काँग्रेसान इंडिपेंडन्स दिवन 1947 दिवन आतां पर्यंत एक 50-60-70 वर्सां जालीं. आनी काँग्रेस BJP एक 10-15 वर्सां सोडीत जाल्यार काँग्रेस चडशे वर्सां काँग्रेसाचोच राज्य आसा इंडियेक. तो काँग्रेस गव्हर्मेंटान ड्युअल सिटीजनशीप केन्नाच चिंतूंक वचूना. कित्याक तें काँग्रेस जे नॅशनल काँग्रेस आहा तांकां बरें खबर आसा की ड्युअल सिटीजनशीप दिवंक जायना. इट इज आमचे नॅशनल सेक्युरिटीकूय अफेक्ट जाता. खूब इश्यूज आसा कारण आनी तांकां खबर आसा ते. पूण हे आतां गोंयांक येवन गोंयचे जे आतां जो कॅन्डिडेट आसा किंवा गोंयचे लोकल लिडर आहा ते म्हणटा तुमकां ड्युअल सिटीजनशीप दितले म्हणून. हें फोटींग. कित्याक काँग्रेस सेंट्रल लिडरशीप आहा ती एक्सेप्ट करता ड्युअल सिटीजनशीप पॉसिबल ना इंडियेक. इतले 40-50 वर्सां तेणी एक्सेप्ट केलां. केन्नाच तेणी सांगना की आमी चिंतुया तरी दिवपाचें ना. पूण जे लोकल आहा ते फटयतात. कित्याक हें एज अ लिगल फिल्डाक आसून म्हाका हें कळटा म्हणून हांव तें ओपोज करपा लागून. तुमचें कितें एक्चुअली गोल गोंयकारां खातीर ते कितें तरी मेमोरेंडम लागतले कितें लागतले तुमी तुमकां लोकांनी ओट घालचें कित्या खातीर अशें कितें तुमचे मदीं पोवन लोकांनी तुमकां ओट घालपाक जाय? पळय हांवें एक मॅनिफेस्टो केल्लो म्हाजो. आतां हे जे जुमला आसा पळय सगळे फोटिंगपणाचे फटोवपाचे ते एज पर्सनली जे लिगल फिल्डाक जावन म्हाका फोट मारपाक पॉसिबल ना. कित्याक म्हाकाच तें फाल्यां सकाळीं म्हाजे फुड्यान कोणी येयला आनी विचारली अशें जाता कित्याक हांव ताका खरें तें सांगतलो लिगली कितें पॉसिबल आहा तें. सो ताका जेन्ना हांव तें तशें सांगतलो आनी हांव लोकां फुडें लोकांक वोटाक लागून फोट मारपाक म्हाज्यान तरी पॉसिबल ना. सो हे ड्युअल सिटीजनशीप आसा नाजाल्यार आनी कितें सगळें फोटींग आहा. आतां पळय हितूंकूच न्हू एक म्हादईचो इश्यू आसा आमचो गोंयांत तो खूब अफेक्ट जाता आनी खूब प्रोटेस्ट जाल्या हें जालां तें जालां. सगळी पॉलिटिकल पार्टी म्हणटा आमी म्हादई सेव करतले. काँग्रेस म्हणटा काँग्रेसाचे म्हणटा म्हादई सेव करतले पूण कर्नाटका ते सायडीन ते काँग्रेसाचे गव्हर्मेंट आहा ते तांकां म्हादई जायो. एक रिव्होल्युशनरी गोवन आसा ते म्हणटा आमी म्हादई वाचयतलेच. पूण कशें वाचयतले तें तांकांय खबर ना. एक्चुअली पॉसिबल आहा हो इश्यू कित्याक खूबच व्हडलो इश्यू जाल्लो आहा हो इश्यू व्हडलो जाल्लो आसा पूण हो पॉसिबल ना. पॉसिबल ना म्हणल्यार
सामको आमी वाचयतले कर्नाटकाक एकूय लिटर उदक दिवची ना पॉसिबल ना दिवचे पडटले कित्याक हितूंक न्हू वॉटर शेअरिंग आसा आनी जेन्ना आमी म्हणटा पळय आमी गोंयकार एक सेपरेट कंट्री न्हू पूण बाकीच्या खातीर दाखयता की आमी सेपरेट आमी गोंयकार आमकांच जाय जायना कित्याक जे इंडियन कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे सगळे इंडिया आहा पळय इंडियेचे स्टेट्स आहा ते सगळे वन आनी खंयच्या स्टेटीक उदकाची गरज पडली जाल्यार ते शेअर करचेच पडटा सो हांगा म्हादईचें उदक आहा पळय थोडे तरी शेअर करचेच पडटा तें पूण ह्यो पॉलिटिकल पार्टी कितें दाखयतात आमी म्हादई सामकी प्रोटेक्ट करतली आमी कांयच दिवची ना अशें करून आनी गोंयकार चडशे आमचे ते एक्सेप्ट करता आनी ते आतां वोट करपा रेडी पूण हो जुमला सो म्हादई फुली तांकां दिनासतना रावपाक मेळना पूण आमचे कडेन टॅक्निकली क्वॉलिफायड मनीस जाय आमच्या गोवोरमेंटाक जे म्हादईचे सारके ऑब्जर्व करतले आनी तांकां जितलें अलोकेट केलें उदक पळय तितलेंच तांकां मेळटलें आनी उरलेलें गोंयांत मेळटलें हें ऑब्जर्व करपाक म्हणल्यार एक नजर दवरपा जाय चड वचपा जायना ना कमी वचपा जाय ऑब्जर्व इतलेंच काम जाता सो हे जे प्रोटेस्ट करता पळय प्रोटेस्ट केलो कितलोय व्हडलो प्रोटेस्ट केलो न्हू आनी कितलेय आमी हेणी हें केलो बोवाळ केलो की आमी वाचयतले हें पॉसिबल ना फुडलीं 5 वर्सां 10 वर्सां हें वाचयतले म्हणटले लास्टाक ती म्हादई कितें मेळपाचें तेंवूय वयतलें आनी हे जिखोन येवन म्हणल्यार इतले फाटीं जाल्ले आहा पळय सगळी पॉलिटिकल पार्टी हें करता पळय आमी वाचयता हें करता सो तें जावपा सो हें लोकांचेर आसा तेणी अंडरस्टँड जावपा जाय लोकांनी सामान्य जे लोक आहा पळय की आमकां सॉल्युशन हें सांगता तें सॉल्युशन काय दुसरें कितें तरी सॉल्युशन आहा तें पॉलिटिक्सान रिस्पेक्ट नांवाचो कॉन्सेप्ट किंवा सगळ्याक लागता खूब इम्पॉर्टंट आसता आनी लोक रिस्पेक्टा खातीर आजकाल पळयलें जाल्यार कितेंय करतात हय एडवर्टिजमेंट म्हण व्हडले मॅनिफेस्टोज रेडी करतात जे पॉसिबलूच ना हय बेश्टे वाचले जाल्यार म्हणून हे काय पॉसिबल आहा सो एक्चुअली हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा किंवा जे आमी अदर्स पॉलिटिकल पार्टीचे जे आमी पळयला पळय मॅनिफेस्टो तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा पळय रिस्पेक्ट पॉलिटिक्सांक असो रिस्पेक्ट असो यूज जायना कांय रिस्पेक्ट म्हणल्यार कितें जाता आतां मेन वोटर्स तुका लोक कितले तुका वोट मारपा रेडी आहा तें इम्पॉर्टंट आतां पॉलिटिक्सां अशें आसात पॉलिटिशियन्स जेणे मर्डर केल्ले आसात रेप केल्ले आसात नाजाल्यार तांकां कितें तडीपार हें तें सगळें जाल्लें आसात गोंयचे ना गोंयचे तितले हाय एंड क्रिमिनल्स ना कित्याक गोंयकार आमी मातशे सादे सुशेगाद आय थॉट की गोंयान अशें काय जावपाक शकता ना गोंयांक तितले हाय एंड क्रिमिनल्स ना ऑल ओवर द इंडिया हय इंडियेन खूब आसा गोंयकार आमी मातशे सादे बारीक कारणां खातीर आमी झगडपी पूण व्हडले कारणां खातीर आमी झगडना तशें सो रिस्पेक्ट व्हडलो हें जायना आतां वोटर तुका सपोर्ट करता तेजेर आसा पॉलिटिक्सा आनी वोटर्साचें कितें आसा वोटर्स आपल्याक कितें मेळटा तें पळयतात कितें जॉब मेळटलो कितें आतां सद्या कोण 1000 दिवन 500 घेवन मिटिंगे वयतात आनी ते वोट मारपा बीन ते 500-1000 दिवन रेडी जातात हेजेर तुमकां जे सांगता एक नांव घेयना बट एका मांद्रे गांवचो इन्सिडंट तुमकां सांगता जस्ट डायरेक्ट नांव घेवन सांगता मांद्र्यातलो इन्सिडंट ते म्हणपाक की आमी ह्या लोकांना भोंवता रे पयशे घेवन ते पयशे दिता म्हणून पण आमी ताका वोट करचे ना सदांच तेज्या वांगडा भोंवता फोटवान तेज्या वांगडा प्रचाराक तेज्या वांगडा पण वोट ताका आपूण करचे ना अशें सर चल्लेलें आसा म्हणून सर तुमी तुमचे वोटर्स कशे आयडेंटिफाय करतले एक्चुअली पळय सद्या कितें आसा तें रियलिटी जावन आसा की वोटर कित्याक हो पयशे दिता तूं कितें दितलो म्हाकाय ते डायरेक्ट विचारतात तो आमकां 1000 दिता 2000 दिता म्हणटा तूं कितें दितलो सो वोटर्सांचें हेंच जाल्लें कितें मेळटा न्हू पयशे तुका जर तुजे फुडें मिटिंगे तरी येवपा जाय जाल्यार तूं कितें दितलो तो आमकां 1000 दिता पयशां खातीर वोटींग करपाक जाय पळय लोकांचें आतां कितें लोकांक न्हू आतां पयलीं जेन्ना आमचें इंडिपेंडन्स जाल्लें पळय तेन्ना प्रोटेस्ट जाताले गांधीजी आनी कोण सगळे आसताले तेन्ना कोण पयशे पळयनाशिल्लो पूण आतां हें न्हू सगळें सिस्टमूच अशें जाल्ल्या पयशे शिवाय कोण आसा ना न्हू पूण ते थोडे जे इलेक्शनाचे जे आमचे फेट डिसायड जाता पळय कोण जिखतलो ते सगळे पयशाचेर जाल्ले आसा आनी बेनिफीट कितें मेळटलो तो आनी ताका लागून
आतां अशें म्हणटा पळय जशी प्रजा तसो राजा आनी जसो राजा तशी प्रजा आसता. सो जेन्ना प्रजेक जेन्ना पयशे जाय तेन्ना राजाय कितें करता तांकां पयशे दिता आनी अशें फटयता. जुमला आमी जुमला हो शब्द आहा पळय तोच यूज करपाक जुमला सगळे कितें तुमकां 15 लाख दितलो हें दितलो तें सगळें फटयता आनी लोकां लास्टाक मेळना सगळें आमकां खबर आसा. सो हें सगळें पयशांचोच खेळ जाल्लो आसा सद्या. सर पूण आतां एक तुमी उदर रावल्ले आसा तुमकां कितें दिसता की लोक अंदाज तुमचे कडेन वोटिंग्स बी कशें कितें येतले ह्या फावटी इलेक्शनाचे कशें कितें आसा वातावरण पळय वातावरण म्हणल्यार रिगार्डींग हांवें तुमचे बद्दल विचारता तुमचे बद्दल कशें कितें आसा वातावरण. पळय म्हाज्या बद्दल अशें कितें हें आसा म्हणल्यार हांव म्हाजे एज अ क्वॉलिफायड हें म्हाजे एज ऑन द बेजीस ऑफ क्वॉलिफिकेशन आनी कॅपेबिलिटी हांव म्हाजो प्रचार करतां. पूण चडशे जे वोटर्स आहा पळय हांव खरें सांगता की ते अगेन ते पळयता फक्त जे पयशे आसा पळय आनी जे फेक प्रॉमिसीस करतात तेंचेच कडेन पळयता. सो आतां एक हितून बेस्ट एग्जाम्पल म्हणल्यार सावथ गोवाक BJP कडेन कॅन्डिडेट नाशिल्लो हें सगल्यांक खबर आसा. आनी आतांय न्हू सावथ गोवा BJP कडेन जेन्ना आजून तेंचो जालो नॉमिनेट जालो आनी आतां इलेक्शनां रावला पूण तेंचे कडेन BJPचो कॅन्डिडेट ना. तो तेणी नॉन BJP तो BJP मेंबर पसून नाशिल्लो केन्ना कार्यकर्ताय नाशिल्लो तेका तेणी कॅन्डिडेट केला. सो तेका कित्याक केला तेजे कडेन पयशे आसात तेजे जे असेट्स आसा पळय ते 200 कितले तरी 2000 करोड कितले ते असेट्स आसा तेजे. सो ते असेट्स लोकांक दाखोवन तेणी तेका कॅन्डिडेट केला. आनी अशे खूब जाण म्हाका लोक मेळ्ळे ते कितें म्हणटा तिजे फुडें वसत सावथ गोवा कॅन्डिडेट जाल्यार ती आमकां कितें भुरग्यांचे फीज पे करपाक कितें तरी ती दिता आनी कितें आनी लोकांक न्हू एक आशा आसता तिजे कडेन इतले करोड आसा म्हाजे कडेन सेम सगळे प्रत्येक आसतात सामान्य मनशाची हय आपल्याक एक्स्ट्रा पयशे पसून तरी गावचे हय. सो आतां जर फाल्यां सकाळीं जर कोणी आतां जर एक मनीस सादारण मनीस BJPचे कॅम्पेनिंगाक गेलो सावथ गोवा कॅन्डिडेटाच्या आनी तेजो फोटो येयलो तो तेका इतली तरी आशा की तो फोटो दाखोवन तिका दाखोवन आपल्याक एक 500 रुपया तरी मेळटले म्हणून. सो ते आशेन लोक वोटींग करतात. सो म्हाका कितले वोट पडटले ते हांव हें करपाक सोदिना की अमकेच पडटले कित्याक हें सगळें आतां आसा तें वोटर्सांचेर. कित्याक म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें वोटरां फुडें वचपाची आनी तांकां सांगपाचें बाबा हांव रावलां आनी हांव क्वॉलिफायड आसा हांव तुमकां हें तुमचे जे इंट्रस्ट आसा पळय ते पार्लमेंटात दवरपाक कॅपेबल आसा. आतां वोटर मारतले ना मारतले तें हांव प्रेडिक्ट करूं सोदिना. सर असो आनी एक प्रश्न आसा तो म्हणजे की आतां खुबशे प्रचार चालू आसात आनी तांकां प्रश्न विचारले होते पयलीं कॅन्डिडेटाक न्यूजपेपराचेर आमी पळयतात न्यूजार पळयतात की विचारले की तुमकां जर 5 वर्सां तांकां टायम गावोंक ना प्रचाराक येवपाक लोकांक येवपा खातीर जाल्यार तुमकां आतां टायम कसो गावलो सहज जाल्यार सर तांकां इलेक्शन टायमारूच कसो टायम गावता प्रचाराक येवपाक ताच्या म्हयनोभर 1.5 म्हयनोभर इतूर घालयतात बाकीची कामां सायडीक दवरून जाल्यार 5 वर्सां तांकां टायम कित्याक गावनासलो कित्याक कित्याक ते काडिनासले अशें रिगार्डींग एक प्रश्न. सो पळय हे जे बाकीचे जे पॉलिटिकल जे जिखलेले आसा पळय सगळे सद्याचे जे कोण जिखलेले आहा ते आनी आतां कॉन्टेस्ट ते फाटीं ते पयलीं जाल्ले आसा ते MP. सो तेंचें कितें आसा तें सांग न्हू लोकांक एकदां फटोवपाचें लोकांक फटोवपाकूय रिसोर्सीस लागता न्हू तांकां 500 दिवचे पडटा ते तूं म्हयन्या तांकां 500 दीत जाल्यार दिवपाना न्हू कोण ना रेडी. सो ते फटोवपाचें एकदां फटोवप आसता इलेक्शन म्हणल्यार एकदां फटयतात ते. सो तेका लागून ते एकदां फटोवलो काय ना ते 5 वर्सां तांकां कांयच करपाक गरज ना. मागीर लोकांचें कितें आसता तेणें एकदां आमकां फटयलो पूण 5 वर्सांनी तो परत आमकां 500 दिता न्हू परत दिता आनी परत कितें तरी प्रॉमीस करता. सो लोकांची मेमरी न्हू मातशी वीक आसता आमचे लोकांचे म्हणल्यार आमची सगळ्यांचीच की फाटीं कितें तेणी करूं ना पळय तें लोकांक याद उरना. आतां कितें परत फटयता पळय कितें दिता म्हणटा तें याद उरता आनी लोक तेजेर बोलता आनी वोट करतात. तुमच्या नॉलेजी प्रमाणे किंवा तुमच्या स्टडी प्रमाणे गोंयान BJP काँग्रेस RG हे स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट आसात. सो तेंच्यांनी कितलें काम केलां कितलें काम करपाक जाय तेंच्यांनी असो म्हजो प्रश्न आसा म्हणल्यार लोकांचो प्रश्न आसा.
पळय पयलीं हांव आरजी घेतां. आरजी पॉलिटिकल पार्टी आहा तेंचे सगळे आसा, ग्रावंड सपोर्ट आसा तेंचो बरो. कंपेर्ड टू म्हाजें तें नेग्लिजिबल, तेंचो आसा कितें तरी. पूण अगेन तेंचे कडेन जे आमी म्हणटा एक थिंकींग, एक थिंक टँक आसपा जाय तेंचे कडेन, की बाबा लिगली अमकें अमकें करूं शकता ते. ते जिखोन येवपा शकता ना म्हणना, पूण तेंचे कडेन थंय वोसोन कितें तेंचें सद्याचें कितें आसा तें पोगो बील पार्लमेंटा पास करपाचें. आतां पोगो बील आसा तें म्हणल्यार गोंयकार, फक्त गोंयकाराकूच सगळे जॉब गोंयकाराकूच. एक जो 60 वर्सां 1961 गोंयांक रावलो तेकाच रायट सगळे. तें कॉन्स्टिट्युशनली पॉसिबल ना.